नमस्कार सगळ्यांक. आम्ही आयज पावल्या पेडण्या. तर पेडण्या हांगासर एक व्हेरी युनीक देवूळ आसा. तुम्ही पयला जाल्यार खबर ना, बट आमी तुमकां आयज दाखयतले एक सामकें युनीक देवूळ. आमी सांगा रे. सो आम्ही असं आता सरमळ पेडणे हो गांव असो म्हणजे पेडणे हो तालुका इतको समृद्धी आसा आणि संस्कृतायेन असो रीच आसा की आयज आमी सरमळ गांवान आयला आणि हांगासरले आमी जे कितें पुरातन दायज आसा आमच्या सरमळाचे सगळे पळोवपाचे आसा. सो चल या सरमळ या आणि आमी त्याचे दायज पळोवया. सरमळाचे जे देवळां आसात, सरमळाचे जे प्राचीन अवशेश आसात तांकां आमी पळोवया. हे जे देवूळ आसा हे आमच्या पेडणेचे एक दायज आसा आणि देवळा भितर आमी पळोवपाक शकता की कावी कला जी एका वेळाचेर गोंया भितर मोठ्या प्रमाणान आसली त्या कांय कलेचे अवशेश देवळाच्या भितर आमकां दिसतात. आणि हांगासर सायडीक एक 12 म्हयने व्हांवपाक एक झर आसा, पेरिनियल सोर्स ऑफ वॉटर. हे माऊलीचे देवूळ सरमळ्यातले. आमच्या देशान 12 लिंग आसात, तांकां खूप महत्व आसा. तांकां 12 ज्योतिर्लिंग आमी म्हणटात. आणि ताच्या भितरले एक महत्वाचे ज्योतिर्लिंग म्हणजे रामेश्वर, जे कन्याकुमारी आमच्या सगळ्या शेवटच्या तोकाचेर भारताच्या आसा. पूण त्याच बरोबर होच रामेश्वर आमकां गोंयानूय पळोवपाक मेळटा. आणि ताचे जे स्थान आसा रामेश्वराचे ते हांगासर आमकां सरमळ्यान पळोवपाक मेळटा. सो हांगासर लिंग आसा, आमी पळोवया हे लिंग. हाच्या वयर तुमी जर पळयशात जाल्यार हाचेर कांय छप्पर छत अशें कांयच ना. पूण हे जे स्थान आसा, सायडीक झर आसा आणि हांगासर तुमी पळयतात एक पुरातन असो नंदी, ताच्या फुड्यानूच एकदम ते रामेश्वराचे लिंग. असो सुंदर परिसर आणि ताच्या भितर हे सगळे पुरातत्वीय अवशेष आणि आमचे देवाचे एक स्थान सो आमी पळोवपाक शकता. खूप झीज जाल्ली आसा लिंगाची, कारण खूप प्राचीन अशें लिंग आसा. असलेल्याच फातरानूच ते घडयल्ले आसा. म्हणजे खंयसरल्यान भायल्यान ताका फातर हाडूंक ना, हांगासल्याच फातरा भितर हे लिंग तयार केला, घडयला. शिवलिंग नंदी तुमी पयलो. आणि हांगासर आसा एक झर. ती झर तुमकां दाखयतात. बारीक झर न्ही, वॉटरफॉल मोस्टली. आमच्या गोंयांत हांगासर मर्दनी स्वरुपान खुबशे मूर्त्यो पळोवपाक मेळटात. आणि गोंयचे सातेरी, शांतादुर्गा ह्या नांवाच्यो जितक्यो देवी आसात ते सगळ्यो आमी पळयता की तांचे स्वरूप हे महिषमर्दिनीचे स्वरूप आसा. आणि हांगासर आमी तशेंच पळयता की 4 हात आसलेली ही मूर्ती, एका हातीन खडग, दुसऱ्या हातीन ढाल आणि तिसऱ्या हातीन त्रिशूळ आणि एका हातीन तिणें त्या महिषाचे तोंड घट धरला. सायडीक आमी पळोवपाक शकता की तिचे वाहन आसलेलो शिव तोय थंयसर आमकां दिश्टी पडटा. आणि सुंदर अशी मूर्ती, गोंयांतली वन ऑफ द लार्जेस्ट मूर्ती आसा आणि खूप पुरातन अशी मूर्ती आसा जी आमकां सरमळ ह्या गांवांत पळोवंक मेळटा. हे जे आसा हे मुखलिंग पळोवपाक शकता तुमी की खूप मोठे पिठाचेर हे मुखलिंग दवरलेले आसा. आणि त्याच बरोबर अजूनही या परिसरात तुमकां खुबश्यो मुर्त्यो पळोवंक मेळटात. हांगासर गणपतीची मूर्ती आसा